नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. भुरग्यांच्या योग्य पोशणा खातीर आवयकूय पोशण मेळप भोव मोलाचें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशभरांत आयच्यान राष्ट्रीय पोशण सप्तकाची सुरवात करतना म्हळां. फाटल्या 2 म्हयन्यांत उटंगाराच्या पावसाक लागून पिकावळीचें लुकसाण जाल्ल्या सुमार 3,000 शेतकारांक कृशी खात्या कडल्यान 3.75 कोटी रुपया भरपाय मेळटली अशी माहिती कृषी संचालकांनी दिल्या. नवी दिल्लींत जाल्ले BL टीम 2024 कार्यावळींत गोंय पर्यटन दालनाक उत्कृश्ट सजावट पुरस्कार फावो जाला. गोंय सरकारान गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी शाळांनी वर्सुकी मायोपिया तपासणे खातीर सुचोवणी जारी केल्या. आनी हवामान खात्यान सप्टेंबर म्हयन्यांत सरासरी परस चड पावस पडपाची शक्यताय परगटायल्या. आतां पुराय खबरो. देशभरांत आयच्यान राष्ट्रीय पोशण सप्तक मनयतात. दर वर्सा 1 ते 7 सप्टेंबर ह्या कालावधींत हें सप्तक मनयतात. ही वर्सुकी कार्यावळ 1982 वर्सा सावन बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयाच्या अन्न आनी पोशण मंडळान सुरू केल्ली. सप्तकभर चलपी ह्या कार्यावळीचें उद्दिश्ट भौसा मदीं पोशण आनी भलायके संबंदीत जागृताय वाडोवप हें आसा, जाची उत्पादकताय, अर्थीक वाड आनी निमाणे राष्ट्राच्या उदरगतीचेर खोलायेन परिणाम जावंक शकता. ह्या सप्तकांत सरकारी आनी बिगर सरकारी संघटनांनी आयोजीत केल्ल्या पोशण शिक्षण आनी प्रशिक्षण कार्यावळींचेर व्हड भर दितात. ह्या सप्तकभर देशभरांत जायते परिसंवाद, कार्यशाळा, शिक्षणीक कार्यावळी, परिशदो आनी लोकजागृताय मोहीम घडोवन हाडटात. भुरगेपणांत जितलें बरें पोशण मेळत तितलें मानसीक उदरगत बरी जाता. भुरग्यांक योग्य पोशणा खातीर आवयकूय पुराय पोशण मेळप म्हत्वाचें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या सप्तका निमतान उलयतना सांगलां. अंदूच्या मॉन्सून हंगामांत जून आनी जुलय ह्या 2 म्हयन्यांत उटंगाराच्या पावसाक लागून पिकावळीची लुकसाण जाल्ल्या सुमार 3,000 शेतकारांक कृशी खात्या कडल्यान 3.75 कोटी रुपया भरपाय मेळटली. हे विशीं खात्यान प्रक्रिया सुरू केल्या अशी माहिती कृशी संचालक संदीप फळदेसाय हांणी दिल्या. अंदू गोंयांत व्हड प्रमाणांत पावस पडिल्ल्यान शेतकारांच्या पिकावळीची लुकसाणी जाल्या. ह्या हंगामांत आतां मेरेन विक्रमी पावस पडून फाटले कांय वर्सांतलो पावसाचो विक्रम मोडला. जून आनी जुलय ह्या 2 म्हयन्यांत वादळी पावस पडलो. हाका लागून राज्यांतल्या शेतकारांच्या पिकावळीचें लुकसाण जालां. विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनांत हो प्रस्न मुखार आयले उपरांत विरोधी आमदारांनी पावसान लुकसाणी जाल्ल्या शेतकारांक बेगीन लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी केल्ली. ते उपरांत चवथी पयली लुकसाणी जाल्ल्या शेतकारांक भरपाय दिवपाचे निर्देश मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी कृशी खात्याक दिले. उपरांत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी राज्यांत भोंवडी करून पिकांच्या लुकसाणीचो अहवाल तयार केला. ते प्रमाण सुमार 3,000 शेतकारांच्या पिकांचें 3.75 कोटी रुपयांचें लुकसाण जालां अशें उजवाडाक आयलां. ते प्रमाण फुडल्या 4 दिसांत ह्या सगळ्या शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवपाची प्रक्रिया खात्यान सुरू केल्या अशें फळदेसाय हांणी सांगलें. इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बँकेच्या 7व्या स्थापणूक दिसा निमतान आज संचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी बँकेच्या सोप्या आनी किफायतशीर सेवा वरवीं आर्थीक समावेशाचें उद्दिश्ट पुराय करपा खातीर बँकेचे भुमिकेचेर भर दिलो. हो उपक्रम सुरू जाले उपरांत सुमार 9.88 कोटी भारतीयांची बँक खातीं उगडल्यांत. वेगवेगळ्या येवजण्यांचो 45,000 कोटी रुपयांचो अर्थीक लाव लावार्थ्यांक मेळ्ळा अशी माहिती मंत्री सिंधिया हांणी दिली. एअर मार्शल तेजिंदर सिंग हांणी आयज नवी दिल्लींत भारतीय हवाई दलाचे उपप्रमुख म्हणून पदभार स्विकारलो. पदभार स्विकारल्या उपरांत तांणी राष्ट्रीय युध्द स्मारकाक भेट दिली आनी सर्वोच्च बलिदान दिल्ल्या शूरवीरांक आर्गां ओंपलीं. एअर मार्शल तेजिंदर हे नॅशनल डिफेन्स अकादमीचे आदले विद्यार्थी. तशेंच 13 जून 1987 वर्सा तांकां भारतीय हवाई दळाच्या लढाऊ विभागांत आस्पावन घेतिल्ले. 4,500 वरां वयर उड्डाणाचो अनुभव आशिल्ले ते श्रेणी A पात्र उड्डाण प्रशिक्षक आसात. ते डिफेन्स सर्व्हिस स्टाफ कॉलेज आनी नॅशनल डिफेन्स कॉलेजचे आदले विद्यार्थी आसात. तांकां 2007 वर्सा वायुसेना पदक आनी 2022 वर्सा अतिविशिश्ट सेवा पदक फावो जालां. नवी दिल्लींतल्या यशोभुमी द्वारकांत 29 ते 31 ऑगस्ट मजगतीं जाल्ले BL टीम 2024 कार्यावळींत गोंय पर्यटन विभागाचें दालन परझळ्ळें. गोंयचें आगळे वेगळें आकर्शण दाखोवपा खातीर आनी प्रवासी उद्देगांक बरें नातें जोडपा खातीर ही कार्यावळ एक उत्कृश्ट माची जावन आसा. गोंय पर्यटन दालनाक BL TM 2024 उत्कृश्ट सजावट पुरस्कार फावो जाला. ह्या पुरस्कारा वरवीं पर्यटकांक राज्याच्या आकर्शणान प्रभावीत केल्यात.
ही मान्यताय गोंयच्या दालनात इमर्सिव्ह आनी सोबीतकायेचे नदरेन अणभव दिवपी आकर्षक बांदिलकीक समर्पीत करता. उत्तराखंडचे पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज, पर्यटन मंत्रालयाच्या महासंचालक सुश्री मुग्धा सिन्हा, IAS आणि ICRTचे संस्थापक संचालक डॉ. हॅरोल्ड गुडविन आनी हेर मानेस्तांनी गोंयचे दालनाक भोवमानीत केले. GTDCचे विपणन वेवस्थापक प्रवीण कुमार फळदेसाय, पालवी पर्यटन अधिकारी प्रभाकर गावडे आनी पर्यटन विभागाचे माहिती सहाय्यक उदय नायक हांच्या फुडारपणा खाला गोंय पर्यटन प्रतिनिधींनी हे कार्यावळींत राज्याचे पर्यटन दालनाचें प्रतिनिधित्व केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोंय सरकारान पयलेच खेपे गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी शाळांनी वर्सुकी मायोपिया तपासणे खातीर सुचोवणी जारी केल्या. भारतांतल्या भुरग्यांच्या दोळ्यांची जतनाय घेवपाचे नदरेन हें एक म्हत्वाचें पावल आसा. गोंयांतल्या शालेय भुरग्यां मदल्या मायोपियाक फुडो करपाच्या उद्देशान गोंयांत वन सायड एसिलोर लुक्सोटिका फावंडेशनाच्या विजन फॉर ऑल ह्या कार्यावळीचें 1 वर्स येसस्वी तरेन पुराय जालें. ते उपरांत ही सुचोवणी केल्या. फाटल्या वर्सभरांत ह्या उपक्रमा खाला 2,50,000 गरजवंत भुरग्यांचे दोळे तपासले. तशेंच 2,400 परस अदीक सरकारी शाळेंतल्या शिक्षकांक मुळावी नदर तीक्ष्णताय चांचण्यो घेवचे खातीर प्रशिक्षीत केल्यात. कार्यावळी वरवीं वखलां घेतिल्ल्या विद्यार्थ्यां मदली शिकपाची तांक लक्ष ओडचे खातीर आनी आत्मविश्वासान मुळाव्या परिणामांत सुदारणा दिसल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां की गोंयांतल्या भुरग्यां खातीर सर्वसमावेशक भलायकी सेवेक उर्बा दिवप हें आमचें मुखेल ध्येय आसा. पूण गोंयांत पावसान जायत्या वर्सांचे विक्रम मोडल्यात. सप्टेंबरांत सरासरी परस चड पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. हवामान खात्यान हालीं जाहीर केल्ल्या अहवालांतल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. ते प्रमाण सप्टेंबरांत गोंयांत चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमानूय चड आसपाची शक्यताय आसा. गोंयांत 1 जून ते 31 ऑगस्ट ह्या काळांत सरासरी 154.43 इंच पावस पडला. अंदू पावसाचें प्रमाण 45.9% चड आसा. मजगतीं वाळपय सगळ्यांत चड 197.21 इंच पावस पडला. हाचे उपरांत सांगे वाठारांत 187.70 इंच, सांकळी 167.79 इंच, केपें 167.10 इंच, पेडणे 158.13 इंच, पोरणे गोंय 151.98 इंच, जाल्यार फोंडे वाठारांत 150 इंच आनी काणकोणांत 148.96 इंच पावस पडला. इतले मजगतीं 2 ते 4 सप्टेंबर ह्या काळांत मध्यम पावस पडपाची शक्यता हवामान खात्यान उक्तायल्या आनी येलो अलर्ट जारी केला. तंत्रगिन्यानाक लागून आतां कसलीच माहिती मेळोवप सोंपें जालां, पूण फकत माहिती म्हळ्यार गिन्यान न्हय अशें डॉ. नारायण देसाय हांणी सांगलें. केरी फोंडेच्या श्री विजयादुर्गा संस्थान समितीन घडोवन हाडिल्ल्या शिश्यवृत्ती भेटवण सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान ते उलयताले. हो सुवाळो केरी श्री विजयादुर्गा संस्थानच्या कल्याण मंडपांत जालो. माहितीचें रुपांतर गिन्यानांत करपाचे प्रक्रियेक शिक्षण म्हणटात. दरेक विद्यार्थ्यान आपली आवड आनी तांक पळोवन अभ्यासक्रम निवडचो अशेंय तांणी सांगलें. हे कार्यावळींत 10वी आनी 12वेच्या वट्ट 20 विद्यार्थ्यांक मुखेल सोयऱ्यांचे हस्तुकी शिश्यवृत्त्यो भेटयल्यो. हरियाणांत 16 ते 18 ऑक्टोबर मेरेन चलपी 32व्या कनिश्ठ राष्ट्रीय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्ती खातीर गोंयचे पंगडाची निवड करपा खातीर गोंय टेनिस बॉल क्रिकेट संघटने वतीन 19 वर्सां पिराये सकयल्ले चले आनी चलयांच्या पंगडाची निवड करपाक निवड चांचणीचें आयोजन केलां. 15 ऑक्टोबर 2005 वा ते उपरांत जल्मल्ले खेळगडे हे चांचणेक वांटेकार जावपाक शकतात. खेळगड्यां खातीरच्यो निवड चांचणी 2 सप्टेंबराक दनपारां 2 वरांचेर बोरी पंचायत मैदानाचेर, 3 सप्टेंबराक दनपारां 3 वरांचेर माशेलच्या शारदा इंग्लीश हायस्कुलाच्या मैदानाचेर, 4 सप्टेंबराक दनपारां 3 वरांचेर खोला काणकोणच्या पंचायत मैदानाचेर, जाल्यार 5 सप्टेंबराक दनपारां 3 वरांचेर तुयें पेडणेच्या सुरेश रैना मैदानाचेर निवड चांचणी घेतल्यो. इत्सूक खेळगड्यांनी आधार कार्ड, जल्म दाखल्याची प्रत आनी 2 फोट्यां सयत हरेश पार्सेकार वा निलेश नायक हांचे कडेन संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भुरग्यांच्या योग्य पोशणा खातीर आवयकूय पोशण मेळप भोव मोलाचें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशभरांत आयच्यान राष्ट्रीय पोशण सप्तकाची सुरवात करतना म्हळां. फाटल्या 2 म्हयन्यांत उटंगाराच्या पावसा लागून पिकावळीचें लुकसाण जाल्ल्या सुमार 3,000 शेतकारांक
कृषी खात्या कडल्यान 3.75 कोटी रुपया भरपाय मेळटली अशी माहिती कृषी संचालकांनी दिल्या. नवी दिल्लींत जाल्ले BLTM 2024चे कार्यावळींत गोंय पर्यटन दालनाक उत्कृश्ट सजावट पुरस्कार फावो जाला. गोंय सरकारान गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी शाळांनी वर्सुकी मायोपिया तपासणे खातीर सुचोवणी जारी केल्या आनी हवामान खात्यान सप्टेंबर म्हयन्यांत सरासरी परस चड पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.